आयज तुमकां परत हांव हांगासर आपयला म्हणून तुमकां सगळ्यांक तुमी येयले उलो मारला, तुमी येयले म्हणून तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तुमकां आपोवपाचें कारण म्हटल्यार तुमी पळयलां आसतलें की शेनवारा दिसा एक न्यूज चॅनलान फूल स्टेटमेंट आसा तो व्हायरल केल्लो आसा आनी तेज्या रिगार्डींग आयज तेज्या रिगार्डींग त्या दिसा जेन्ना हांव पी आयक मेवलें, कित्याक जेन्ना हांवें स्टेटमेंट एप्लाय केल्लो 3 तारीख कॉपी दिल्ली की हांवें म्हाका ही स्टेटमेंट कॉपी जाय म्हणून, पूण म्हाका तेंच्यान 3 तारीख दिवंक नासली. आनी जेन्ना 4 तारीख म्हाका तेंच्यांनी सांगलें तेन्ना तेणी सांगलें म्हाका की आमी तुका स्टेटमेंट दिता पूण तो स्टेटमेंट भायर व्हायरल जावपाक जायना. आनी तेच दिसा सांजचो स्टेटमेंट फूल मिडिया थ्रू भायर येयल्लो आसा. सो तेका लागून हांवें आयज एक ऑफिशियल एक कंप्लेन केल्लें आसा पेंचीम पी आयच्या अगेन्स्ट की जेन्ना तेच सांगता की हो हें सेन्सिटीव केस आसा आनी हेजो हेजे जे रिलेटेड कितें इन्फॉर्मेशन आसा तें भायर व्हायरल जावपाक जायना आनी तेच तें इन्फॉर्मेशन भायर व्हायरल करता. कित्याक स्टेटमेंट आसा तिची कॉपी एक म्हाजे कडेन आहली आनी एक पुलिशेन आहली, जाल्यार ती मिडिया कडेन पावली कशी, हो फर्स्ट एक क्वेशन जाल्लो आसा. आनी दुसरें म्हटल्यार जेन्ना ती मिडिया कडेन पावता तेन्ना हे पुलीस तेजेर कित्याक इन्वेस्टिगेशन करिना. आतां आमी एक ऑफिशियल लेटर ऑलरेडी इन्वायट केल्लें आसा एस पीक आनी डी जी पीक. डी जी पी आमकां मेळोंक ना, एस पीक आमी दिल्लें आसा आनी आमी ताका सांगलां की तुवें आतां हेजेर इन्वेस्टिगेशन करचें, कित्याक ते म्हणटा की आमचे थ्रू वचोंक ना, तुमचे थ्रू वचोंक ना जाल्यार कोणें दिलें. आनी ही जी सेन्सिटीव केस आसा आनी आमचें जें पर्सनल इन्फॉर्मेशन आहा जो स्टेटमेंट आसा तो हेंकां मिडियाक कोणें रायट दिलो भायर हाडपाक. आनी दुसरें म्हटल्यार तुमकां सांगपाक सोदता की सद्या आतां म्हाका अशें दिसता न्हू की पुलीस आसा पळय ते आतां आमचें इन्वेस्टिगेशन फुडें करपाचें ना जशें आमकां जाय तशें. सो ताका लागून हांव मागता की हें इन्वेस्टिगेशन क्रायम ब्रांच्या थ्रू वयचें, ना जाल्यार जो हायकोर्टाचो रिटायर्ड जज आसा तेज्या थ्रू वयचें, कित्याक हें इन्वेस्टिगेशन खंय ना खंय हें लीक करून ही केस वीक करून हिका हांगाच काबार करपाक सोदता आनी जो मास्टर मायंड आसा आनी हे गुंडा आसा तांकां प्रोटेक्ट करपाक सोदता. शेनवारा जेन्ना तुमच्यांनी प्रेस घेतली पळय तेन्ना तुमच्यांनी सांगलें की हितून मास्टर मायंड रामान नांव घेवंक ना म्हणून. हांवें सांगूंकूच ना, हांवें सांगूंकूच ना. हांवें प्रेसाक ब्लेम केल्लो न्हू, फेक न्यूज आहा म्हणून मागीर तितून सगळें सत्य स्टेटमेंट तुमच्यानी वाचला आसतलो तो स्टेटमेंटान तेणी सांगलां मरे, तेणी स्पेशल मेन्शन केलां मरे, सगळे इशूज होम मिनिस्टर आहा सगळें आसा मरे तितून. तो मास्टर ऑब्वियसली आहा. तुमी जे स्टेटमेंट कोणाक मेवला पळय हांव तांकां रिक्वेस्ट करता की तुमी तो थारली रीड करा. आनी हांवें इवन हांवें एस पीक सांगलां की बाबा सर तूं भायर यो आनी जें कितें आसा पळय तें सगळें मिडियाक सांग, कित्याक हें इन्फॉर्मेशन एस पी ह्या पुलिसा थ्रू भायर वचपाक जाय, अशें भितरल्यान लीक जावपाक जायना. सो ताका आमी रिक्वेस्ट केला की बाबा सर तूं यो आनी जें कितें आसा पळय इन्वेस्टिगेशन खंय पावलां आनी खंयल्यान आतां खंयच्यान खंय पावपाचें आसा आनी हातूंत कोण इनवॉल्व आसा तांकां सगळ्यांक तुमी भायर काडून मिडिया फुड्यान हाडचें म्हणून सांगलां ताका. तेणें सांगलां आपूण करता म्हणून सांगलां. तो सद्या म्हणटा की इन्वेस्टिगेशन आजून पर्यंत फुडें वचना. आतां कित्याक वचना तेवूय खबर ना, कित्याक सगळें क्लियर आसा, फूल क्लियर आसा. इवन मिडिया इनवॉल्व जाता हेंवूय फूल क्लियर आसा. बाबा हें इन्फॉर्मेशन भितर कोणें दिलें हें ताका हांवें फायंड आवट करून सांगलां. मिडिया तुमी इनवॉल्व जाता म्हणटा, मिडिया समज इनवॉल्व जातले इतले मिडिया तुका हांगा दिसता नासलें न्हू. हांवें नांव घेवंक ना, आतां सुद्दां देव बरें करूं म्हटलां, देव बरें करूं म्हटलां तुमकां, कित्याक तुमी येयले आनी तुमी म्हाजे म्हाका सपोर्ट केला, म्हाजें इन्फॉर्मेशन तुमी सगळ्यांक पावयलें. आतां तुमी इतले हें म्हणटा जाल्यार जीएमसी कडेन तुमी बुलेटीन मागचें न्हू की रामाची बुलेटीन तुमी रेकॉर्ड दिया म्हणून. रिकॉर्ड आमी पळय ऑलरेडी सगळ्यांक कोणा कोणाक मागपाक जाय पळय तांकां आमी ऑलरेडी मागलेलें आसा आनी येतले पळय तेन्ना तुमकां आमी सांगतले. पूण हितून कितें मेन रोल आतां पुलिसान करपाक जाय, पूण तें करिना अशें म्हाका दिसता, म्हाज्या फॅमिलीक दिसता, सगळ्यांक दिसता. तुमकां खबर आहा मास्टर मायंड हितून कोण इनवॉल्व आहा तो? कोण इनवॉल्व आसा तें आतां आतां क्लियर कट आसा, सगळें आसा, तें आतां पुलिसांनी काडूंक जायना रे भायर. हय, मात तुमी आतां रामान स्टेटमेंटान स्टेटमेंटान सांगलां म्हणटा न्हू कोण. आतां कितें रेकॉर्ड डायरेक्ट नांव घेया. एक मिनीट आं मातसो बाब, एकूच मिनीट हांव ताचें आन्सर करता. बाब कशें आसा न्हू, स्टेटमेंट जो दिता पळय तो स्टेटमेंट खऱ्या अर्थान पुलिसेच्या कस्टडीन आसता आनी तो कोणा कडेन वचूं जाय, जजा म्हऱ्यान वचूं जाय. तो पयलींच लीक जालो आनी काही मिडिया, हांव सगळ्यांक म्हणलां तुमी सगळे हांगा आयल्या, काही मिडिया तांच्यांनी आमच्या हाताक म्हणजे ताज्या बायलेच्या हाताक स्टेटमेंट मेळच्या पयलीं पब्लीक केलें की रामान अशें केलें. पळय कशें ट्विस्ट करून जर तुवें कितें घालें जाल्यार हाका इफेक्ट कोणाक जाता, रामा काणकोणकराच्या केसीक इफेक्ट जाता. आनी आमकां अशें दिसता कितें खबर आसा की कोर्टान ही केस वचची न्हय, वचूंक जाय न्हय, ती कोर्टान वचच्या पयलीं मिडिया ट्रायल कित्याक जाता अशें आमचो एक प्रश्न आसा. आनी तुमकांय तशें दिसूं जाय, कारण तुमी you are also concern about this case. So हातून अशें कितें वेगळें कितें चिंतूं नाकात. सो आमचें म्हणणें इतलेंच आसा, पांयां पडून सगळ्यां कडेन मागता की प्लीज आमकां कॉपरेट करा आनी ही रामा काणकोणकराची केस जी आसा ती एक्झॅक्टली जजाच्या म्हऱ्यान पावून ती वेवस्थीत ट्रायल जावनी मिडियाच्या भायर जावची. तनोज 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 तुवें म्हणलें कितें ट्विस्ट केला म्हणून, तूं सांगूंक शकता सारकें क्लियरली एक्सप्लेन करूंक शकता कितें ट्विस्ट जाला पयलें, कितें ट्विस्ट जाला? पळय कशें आसा, सुरवातीक कितें कितें घातिल्लो तो वर्ड कितें घातिल्लो म्हाका म्हज्या लक्षान येना. पळय कशें आसा, काही गोश्टी ज्यो आसा पळय, आतां हांव तुका बेटें एक एग्जाम्पल दिता. नांव बेटें घेता कोणाचें तरी, बाबा एक्स वाय झेड मणी चोर नाही, समजून घ्या. आनी चोराच्या नंतर जर डॉट घालो न्ही जाल्यार तो कोण जालो, चोर जालो न्ही. सो आमकां तूं एकूच इतलें म्हळ्यार तुमी जशें कॉपरेट केलां पळय हाज्या फुडें प्लीज पांया पडटा कॉपरेट. पूण तुमी एक्सप्लेन करपाक जाय बाबा ट्विस्ट कितें जालां तें, what is the twist तें जावंक जाय, क्लॅरिटी जावंक दी न्हू. सांगलें पळय बाब कशें आसा की एक डॉटान सगळो अर्थ ताजो अर्थ खंयच्या खंय वतलो. सो आमी कितें करया आतां, जें कितें ट्विस्ट आमी फक्त तुमचे कडेन इतलेंच सांगलां की जें इन्वेस्टिगेशन ज्या पद्दतीन जाता, स्टेटमेंट जो आसा जो मिडिया म्हऱ्यान कसो पावलो हो आमचो एक प्रश्न आशिल्लो. कारण कसो आसा, पुलीस is the custody आनी आमी कंप्लेन जी केल्या ती पुलिसांचेर आज डीजीपी म्हऱ्यान आनी एसपी म्हऱ्यान. पूण आतां एक प्रश्न अजून पासून उरता तितून, तुमी जें कितें येयलां पळय तें रॉंग म्हणटा, जें कितें पळय छापलें मिडियान केलें तें रॉंग म्हणटा काय तें सांग, तें अजून क्लॅरिटी दिना. कितें रॉंग तर आहा, कितें रॉंग आहा तें सांग. एग्जाम्पल दिलां ना तें हितून म्हाका एग्जाम्पल दिनाका म्हाका. पळय कितें आहा कितें आहा जाणा तूं, तुमी अजून पासून सांगूंक ना कितें रॉंग येयलां पळय तें सांगूंक ना, तें सांगा न्हू कितें रॉंग, कितें रॉंग हें केलां. हांव तुमकां तें सांगू पळय सगळ्यो गोश्टी आतां आमी म्हणटा की प्रायवसी दवरूं जाय, आमी स्वता सांगता प्रायवसी दवरूं जाय, तुमकांय दिसता प्रायवसी दवरूं जाय. रामन कितें स्टेटमेंट दिला तो हांव सगळें आतां हांगासर सांगू ना ना तें सांगना रामाचो न्हू, रिगार्डींग रामाची पर्सनल एनिमिटी कोणाच कडेन आशिल्ली. हांवें पयलीं सांगलां आनी हांव आतांय सांगता, रामाचें पर्सनल एनिमिटी ह्या गुंडा कडेन ना. तो फेक न्यूज हाडलेलो आसा. Personal enmity personal as per the statement तेणी सांगलां की आपले पर्सनल एनिमिटी हेंचे कडेन ना, आपूण हेंकां वळखना. तुमी तुमी आतां म्हणटा पळय पर्सनल एनिमिटी ना, सो आतां राम आमकां भितर एक्सेस करना जीएमसीन, सो तुमी रामाक एक व्हिडियो काड सांग आनी तो आमकां धाड सांग. येतलो येतलो आतां पळय इन्वेस्टिगेशन फुडें वचोंक जाय. तुमकां हांवें सांगलां, हांव तुमकां रिक्वेस्ट करता, जें तुमकां जालें रिक्वेस्ट करता की अशें मिडिया काडून पळयना मागीर केस मरे वीक जाता. जें कितें येवपाक जाय पळय तुमकां सगळें तुमच्या कडेन येतलें. मातशें पेशियन्स दवरा प्लीज, मातशें पेशियन्स दवरा. जें इन्फॉर्मेशन तुमकां जाय न्हू सगळें तुमकां मेळटलें. रामाक मातसो मेंटली स्ट्रॉंग जावन भायर येवं दी, तुमकां सगळें इन्फॉर्मेशन मेळटलें. तेका लागून तुमी मातशें कॉपरेट करा न्हू प्लीज, तुमी कॉपरेट करा इतलें. जें क्वेश्चन जाय पळय न्हू तुमकां सगळें क्वेश्चन मेळटलें, क्वेश्चन सगळें आन्सर मेळटलें, पण मातशें सद्या कॉपरेट करा. कित्याक आतां हांवें पुलिसांक सांगलां, आतां तुमकां कितें जाय पळय न्हू तें नरेट करतलें. तुमी आतां क्वेश्चन करपाचो आहा न्हू वचून एस पी करा. कित्याक हांवें ताका सांगलां सर हांव रिक्वेस्ट करता पर्सनली येवन मातशें मिडियाचें जें क्वेश्चन आहा पळय तुमकां आन्सर कर म्हूण सांगलां. आतां पळय न्हू, आतां पळय हांवें सांगलां पळय, आतां हांवें एस पीक सांगलां सर तो स्टेटमेंट तुमकां कडेन पावलेलो आनी ऑलरेडी तो लिकूय जाल्लो, सो तेजे बद्दल कितें इन्फॉर्मेशन आहा पळय तें तूंच येवन भायर दी म्हूण सांगलां तुमकां. सो तुमी प्लीज तेका क्वेश्चन करा, कित्याक तेका आतां आमी सांगलां तो तुमकां आतां बेस्ट एंड बेस्ट तरिकेन तुमकां आतां सांगतलो. आतां तुमी म्हणलें पळय क्रायम ब्रांचाक दिवचें म्हणून, तो तुमकां पयलें हितून क्लियर जाता की तुमी पुलिसाचेर भरोसो करना म्हणून. हय, तो आतां दुसरो प्रश्न येता, समज क्रायम ब्रांचाक दिले, कित्याक ह्या आदीं क्रायम ब्रांचाक जायत्यो केसी दिलेल्यो आहा आनी त्यो हेका पावोंकूच ना, तो तुमी मागीर कितें करतले जेन्ना समज क्रायम ब्रांचाक जायना जाल्यार? एक सांगलां हांवें क्रायम ब्रांचाक दिवची आनी दुसरें सांगलां हांवें जो हायकोर्टाचो रिटायर्ड जज आहा पळय तेका इन्वेस्टिगेशन करूंक लावचें म्हणून. कोण तरी फुडें व्हरपाकूच जाय न्हू ही केस. तेकाच लागून कितें म्हणटा तुमी क्रायम ब्रांचाक मागचे सुवातेर अंडर रिटायर्ड जज कित्याक मागना तें आतां सांगलां हांवें. हायकोर्टाचो रिटायर्ड जज आहा पळय ती केस तेकाय दिवची इन्वेस्टिगेशनाक. कारण कितें खबर, इतलें सगळें जालें तो खरें म्हटल्यार लीक जावन जायनाशिल्लो. सो आमकां डावट आसा पुलिसांचेर आनी आयओचेर, सो त्या खातीर आमी कंप्लेन दिली. धन्यवाद तुमी आयल्या बद्दल. सद्या जाता तो जाता अजून जाता रिकवर जाता, पण ते मेन कितें तकलेक मार आसा तो अजून तर एमआरआय रिपोर्ट क्लियर जावंक ना. एमआरआय रिपोर्ट क्लियर जालो म्हटल्यार तुमकां तुमकां कितें जाय न्हू तुमकां सगळें मेळटलें, पूण मातशें प्लीज पेशन्स दवरा इतलेंच सांगता. Thank you.